अध्याय 20 अब्राहम आणि अबिमेलेक. अब्राहम थंय तावन नेगेबाक गेलो आणि कादेशा आणि शूरामध्ये ताणें वस्ती केली. उपरांत गेरेरांत परको जावन तो वस्ती करून आसलो तेन्ना ताणें आपले बायले सारा विशांत म्हळें, ती म्हजी भयण. देखून गेरेराच्या राया अबिमेलेकान साराक आपोवंक धाडली आनी तिका आपणाची करून घेतली. एके राती देव ताका स्वप्नांत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, तुवें तुजी करून घेतिल्ले स्त्रियेक लागून तूं मरतलोय, कित्याक तिका येदोळच लग्न जालां. पूण अबिमेलेक तिचे सांगी वचोंक नातलो आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, एक मनीस निरापराधी जाल्यारय तूं ताका जीवशी मारताय. ती म्हजी भयण म्हूण ताणेंच म्हाका सांगलें न्हय, आनी तो म्हजो भाव म्हूण तिणेंच म्हाका सांगलें न्हय. बऱ्या मनान आनी नितळ हातांनी हांवें हें केलां. आनी देवान ताका स्वप्नांत सांगलें, हें तुवें बऱ्या मनान केलाय म्हूण हांव जाणां. तुवें पाताक करिनाशें तुका राखल्लो हांवेंच, आनी त्या पासत तिका आपडूंक तुका हांवें सोडूंक ना. आतां त्या मनशाक ताची बायल फाटीं दी, कित्याक तो एक प्रवादी आनी तूं वांचून उरचे खातीर तो तुजे पासत मागतलो. तूं तिका फाटीं दिनासतना रावशी जाल्यार तूं आनी तुजी सर्व मरताली म्हूण जाणा जा. अबिमेलेक सकाळीं फुडें उठलो आनी आपल्या सेवकांक आपोवन तांकां सगळी खबर सांगी लागलो आनी ते भियान थरथरले. उपरांत अबिमेलेकान अब्राहमाक आपोवंक धाडलो आनी ताका सांगलें, आमकां तुवें कितें केलें? असलो अपराध म्हजेर आनी म्हज्या राज्याचेर बेजासो करूंक हांवें तुका कितें वायट केलां? करूंक न जाल्लें तुवें म्हाका केलें. अबिमेलेकान अब्राहमाक विचारलें, असली करणी करूंक तुज्या मतींत कसलें कारण आसलें? अब्राहमान जाप दिली, हांगा देवबिरांत ना आनी म्हजे बायलेक लागून लोक म्हाका जीवशी मारतलो म्हूण हांवें चिंतलें. पूण खरेंच सांगचें तर ती म्हजी भयण, ती म्हज्या बापायची धूव, पूण म्हज्या आवयची न्हय. अशें ती म्हजी बायल जावंक शकली. देखून म्हज्या बापायच्या घरांतलो भायर सरूंक देवान म्हाका विचारलें तेन्ना हांवें तिका म्हळें, हो एक उपकार तुवें म्हाका करूंक जाय. खंयच्या गांवांक आमी गेल्यारय हांव तुजो भाव म्हूण तुवें सांगूंक जाय. तेन्ना अबिमेलेकान बकरे आनी पाडे, साकर आनी चाकरणी घेवन अब्राहमाक काणी कशी दिली आनी ताचे बायले साराकी ताणें फाटीं दिली. ताणें म्हळें, सगळो म्हजो देश तुजे मुखार आसा. जंय तुका बरें दिसता थंय तुवें वस्ती करयेत. साराक तो सांगी लागलो, पळय, तुज्या भावाक हांवें 1000 रुपयांची नाणीं दिल्यांत. तूं निरापराधी म्हूण दाखोवच्याक ही एक परगट रुजवात. तुवें कांयच वायट करूं ना म्हूण हर एकलो समजतलो. उपरांत अब्राहमान अबिमेलेका खातीर मागणें केलें आनी देवान ताका ताचे बायलेक आनी चाकरणीक बरी केली, कित्याक अब्राहमाच्या बायलेक लागून ताणें अबिमेलेकाच्या घरच्या सर स्त्रियांचो गर्भ बंद केल्लो.